कोण उलोवना मरे ना सगळ्या म्हणजे प्रेस मिडिया भावांच्या हांव सगळ्यात पयलीं स्वागत करता. म्हजे बरोबर आमचे रेव्हेन्यू मिनिस्टर मिस्टर बाबूश मोन्सेरात, रेव्हेन्यू सेक्रेटरी मिस्टर संदीप जे केस हांगासर आसात. आमी आत्ताच मांडलेले डिप्लोमा इन कोमुनिदाद हे बील आत्तां आमी एसेंब्लीत मांडले. त्या बिलाच्या संदर्भात उलोवपा खातीरच हांवें तुमकां सगळ्या जाणांक आपयला. समेस्त गोंयकारांक कळपाक जाय सरकाराची भावना कितें आहा ती. सरकारान हें बील एसेंब्लीन पास करता आसतना आमची हेज्या फाटलो उद्देश, हाजे फाटली भावना कितें आशिल्ली हें कळपाक जाय, म्हणूनच तुमकां सगळ्यांक आपयला. आमचो उद्देश क्लियर आसा. फाटल्या गेल्या 6 म्हयन्याच्या कार्यकाळात हायकोर्ट आसतलो किंवा बाकीच्या कोर्टांनी आसतलो, वेगवेगळे कडेन वेगवेगळ्यांच्या घराचेर कंप्लेनी जायत आसा गोंयांत. आनी वेगवेगळ्यो हायकोर्टाच्यो ऑर्डरी, डिस्ट्रिक्ट कोर्टाच्यो ऑर्डरी, NGTच्यो ऑर्डरी ह्यो घर डेमोलिशनाचेर येत आसा. जेन्ना खुद्द मूळ सावयवेऱ्या गांवांतले लोक म्हाजे कडेन आयले, जे मूळ गोंयकार, जेंची 1980 जेन्ना पूर आयलो तेन्ना तेंची घरां काडली. तेद्या वेळार डेप्युटी कलेक्टरानूच तांकां सांगलें की तुमी घरां जी आसा ती ह्या जागेंत बांदा म्हणून. आनी तांच्यांनी घरां बांदलीं. घरां बांदता आसतना तांच्यांनी बाबड्यांनी पळोवंक ना की ती कोणाची लँड ती. कारण तेन्नाचोच जर डेप्युटी कलेक्टर सांगता थंय घर बांद, जाल्यार तांच्यांनी त्या रिकामी आसलेल्या घरांत म्हणजे कुमुदातीच्या जागेर तांच्यांनी घरां बांदलीं. 100% गोंयकार आयजूय जर तुमी वचून पळयचे आसत तेंचो कितें दोश. 100% गोंयकार सावयवेऱ्या गांवांत ते कुमुदाती जागेन रावता. तुमी मुद्दाम आयजूय पळयात तेंची घरां फाटले कितलेशेच दीस जाले की तेंच्या घरांचेर जो कोण आतां कुमुदातीचो एटर्नी आसा तो स्वताची केस फॉलोअप करता आनी तेंची घरां डेमोलिशन करून काडल्या. त्यांच्या घरातली लायट कट केली, उदक कट केलें. आनी ताज्या उपरांत ते जेन्ना म्हाज्या कडेन पावले, हांवें स्वता इंटरव्हीन केलें आनी त्या कोमुदातीच्या एका मेंबरा कडेन उलयलो की थोडे दीस राव, तांकां थोडोसो रिलीफ दी, तांचें घर मोडूं नाका. सरकार कायदो हाडपाचो आसा आनी जें कितें कॉम्पेन्सेशन कोमुदातीक मेळपाक जाय तें मेळटलें. ताणें म्हाज्या उतराचेर हांवें उदाहरण हांवें जें प्रत्यक्ष पळयलां म्हणून हांवें मुद्दाम तुमकां सांगलें. आनी तांची घरां मोडपाची उरलीं. थोड्या दिसा पयलीं सालिगांव मतदारसंघात 40 वर्सां पयलीं बांदिल्लें घर, म्हणजे जो भुरगे म्हाजे कडेन आयले ते अक्षरशः 30-35 वर्सांचे आशिल्ले. तांच्यांनी सांगलें की आमचो जल्म हांगाच जाला, आमकां खबर ना आमचो गांव खंयचो तो. आमच्या बापायनी हांगासर घरां बांदिल्लीं. कोणी तरी आमच्या कडल्यान पयशे, म्हणजे ताज्या बापाय कडल्यान जेणी पयशे घेतले तेणी ताका एक रिसिप्टीर बरोवन दिले. तेन्ना कदाचित 1 लाख रुपया दिला आसतलो. तेणी तांकां प्लॉट डिमार्केट करून दिले आनी त्या प्लॉटात तूं घर बांद, तुका आपूण घराचो नंबर हांव दिता न्ही, उदीक हांव दिता न्ही, लायट हांव दिता न्ही. इतकें जेन्ना एखादो गोंयकार जेन्ना सांगता तेन्ना म्हणजे जवळपास 40 वर्सां पयलीं येयल्लो तो गोंयांत आयिल्लो, कामा खातीर आयिल्लो आसतलो, हांव ना म्हणना. तेणी तें घर बांदलें. बट फाटल्या दिसांनी जेन्ना हायकोर्टाच्या ऑर्डरी खातीर जवळपास अशी ना म्हटली जाल्यार जवळपास 40 घरां जी आसा ही डेमॉलिश जाली. त्या घरांतल्या रडटा ती परिस्थिती हांवें पळयल्या. त्या घरांतल्या लोकांची म्हणजे अक्षरशः त्या लोकांक आतां रावपाक घर उरूंक ना. भर पावसांत तांची घरां हायकोर्टाच्या ऑर्डरी खातीर पाडली गेली. पण ही जेन्ना घरां पाडटा तेन्ना कोणाकूय दिसता की सरकारानूच पाडली काय कितें. ताज्या फाटल्यान कोण पाडटा, हायकोर्ट कितें हें कोण पळयना. आनी दिसता कन्सर्न आसलेलें सरकार जबाबदार. हय, ही जागा जी आसतली ही कोमुदातीचीच, आमी आमची म्हणना. पण ती जागा कोमुदातीची आसली आसत जाल्यार कोमुदातीच्या ऑथॉरिटीनी ती जागा सांबाळून दवरूंक जाय आसली. जर तेन्ना तेंच्यांनी सांबाळून दवरूंक ना, तेन्नाचें सरकारूय तेन्ना जबाबदार आसता. हय, तेन्नाचें सरकार ताका जबाबदार आसतलें. म्हणजे गव्हर्मेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. फाटल्या 30-40 वर्सांक सरकारां कोणाची आसली? हांचीच आसली, जे बिलाक ते विरोध करताले. पूण तेंच्यांनी ना कोमुदातीन जागा आडयली, जागा आपली सांबाळून दवरली ना तेन्नाच्या सरकारान त्या जागेक म्हणजे आपलो कंट्रोल घेवन ती घरां जेन्ना बांदताले तेन्ना ती बांदूंक दिवचें ना अशें म्हटलें ना. तांकां घरां बांदूंक दिली आनी कंटिन्युअसली घरां. हेजो हांवें टेंटेटिवली आंकडो पुराय गोंयभर 40 मतदारसंघांतल्यान घेतलो. एप्रॉक्सिमेटली आंकडो जेन्ना म्हज्या मुखार आयलो तेन्ना हो आंकडो जो आसा तो जवळपास 35 घरांचेर आसा. आनी 35 घरांचो आंकडो हांवें सहज म्हणजे बाबा मूळ गोंयकार कितले आसात आनी मागीर येवन म्हणजे जे 30 वर्सां पयलीं आमी म्हटलां की 28 फेब्रुवारी 2014 पयलीं 15 वर्सां जाल्लीं आसपाक जाय. म्हणजे आयचे डेटीन ताका 30 वर्सां जाल्लीं आसपाक जाय. म्हणजे केन्ना तरी तो आनीक तेज्या पयलीं 10 वर्सां म्हणजे 40 वर्सां पयलीं गोंयांत येयल्लो आसतलो. हांचीय घरां आसतलीं.
पण घरां जेन्ना सेग्रिगेट करून पळयली तेन्ना 35,000 पैकी एप्रॉक्सिमेटली 29 ते 30,000 लोक जे आसात पळय न्ही हे गोंयकार आसात. आनी हे सांगता आसतना हांव मूळ सांगतलो खुद्द म्हज्या नावेली गांवांत आसा, म्हज्या वेगळ्या गांवांत आसा. हांव लोकांचें एग्जाम्पल दिना. म्हज्या सांकळी गांवांत आसा. मूळ गोंयकार म्हणजे नावेली गांवांत तर 100% कुमुदादीच्या जागेन आसलेली घरां आमची आमच्याच लोकांची आसात. हांवें म्हाज्या मतदारसंघातलें उदाहरण सांगलें. थिवी मतदारसंघात हांवें पळयलें, हांव भायलें सांगना, की काणकोण जेंच्या घराचेर टांगती तलवार आसा फाटल्या म्हणजे जवळपास हांव 5 वर्सां जालीं म्हज्या कडेन कंटिन्युअसली येत आसात ते. हे मूळ आमचे काणकोणकार त्या गांवांत रावपी लोक आसात. क्रिस्तांव आसतले भितर, हिंदू आसतले भितर, सगळे जे गोंयकार जे लोक हांगासर रावतले. नो डावट हांव अशें म्हणना की 100% गोंयकार म्हणून. हय, खंय तरी भितरले 25% लोक जे आसा हे 40 वर्सां पयलीं गोंयांत आयिल्ले आनी 40 वर्सां पयलीं तेन्ना आपली तेंच्यांनी घरां हांगासर बांदली. हांव ना म्हणना, बट बांदून दिवपा खातीर कोमुदादी तितकीच जबाबदार आशिल्ली आनी तेन्नाचें सरकारूय तितकेच जबाबदार आशिल्लें. ही सरकार म्हणून आतांच्या सरकाराची जबाबदारी की ती कोर्ट जर म्हणटा आसत जाल्यार ती मोडून उडोवपाची आनी आमी पळयत बसपाचें काय कितें. म्हणजे ह्या सगळ्या लोकांक बेघर जाता आसतना आमी पळोवपाचें. कारण शेवटी हेय बी आतां म्हणजे गोंयांत रावता, तेय बी आतां गोंयचे वोटर जाल्ले आसा, तेय बी आतां तांकां शेवटी हांगासरूच तेंच्यांनी परमनंट जाल्ले आसा. तेंची घरां पडटा आसतना सरकार पळोवपाक शकना. म्हणून सरकारान हो नवीन कायदो हाडपाचो थारायलो. आनी नवीन कायदो हाडटा आसतना सुद्दां आमचें इंटेन्शन क्लियर आसा. आमचें इंटेन्शन कितें क्लियर आसा तर आमी सरळ सांगता की कोमुदादीचो तुमी कन्सेंट हाडात म्हणून. कोमुदादीचो कन्सेंट हाडप गरजेचें आसा. आमच्या एक्टांत क्लियर आसा, विदावट कोमुदाद कन्सेंट आमी घर कोणाचें रेग्युलरायज करिना. म्हणजेच तांकां परत एकदां कोमुदादी कडेन वचूंकूच जाय. तांच्यांनी ताका एप्लिकेशन दिवपाक जाय. हय, टायम पिरियड थोडो कमी दिला आसतलो, कारण कोर्टाचे रेस्ट्रिक्शन्स आसल्या कारणान आमकां तें रेग्युलरायज करप गरजेचें आशिल्लें. म्हणून थोडोसो टायम कन्स्ट्रेंट आसतलो. तांकां जर पूर्ण विरोध आसलो जाल्यार तांच्यांनी अमेंडमेंट हेका सजेस्ट केल्लें. पण हे सगळें सांगता आसतना तांची घरां रेग्युलरायज जावपाक जाय म्हणून फाल्यां सकाळीं हेजो रेट डिसायड जातलो. आमी अजून रेट ठरोवंक ना. सरकार रेटाचे नोटिफिकेशन्स काडटले आनी तांच्यांनी कितले पयशे भरपाचे, कोमुदादी कितले भरपाचे आनी सरकाराक कितले भरपाचे एडमिनिस्ट्रेटर म्हणून हे तांच्यांनी म्हटलां की बेकायदेशीर बांदलेलें घर तुमी अशेंच कायदेशीर करता काय कितें. ना, आमी बेकायदेशीर जर तेंच्यांनी घर बांदलां आसत जाल्यार बेकायदेशीर करपाक तेन्नाची कोमुनिदाद आनी देन गव्हर्मेंट इज ऑल्सो रिस्पॉन्सिबल. बट आतां तें घर कायदेशीर करता आसतना ताच्या कडल्यान पूर्ण पयशे वसूल करून घेता आनी तेजें घर कायदेशीर करपा खातीर सुद्दां आमच्या रोका अंडर म्हणजे रेग्युलरायझेशन ऑफ द अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन जे प्रायवेट लँडान बांदलेलें घर ज्या पद्दतीन आमी रेग्युलरायज केलें. एक घर रेग्युलरायज करता आसतना मिनिमम टू मिनिमम 2 लाख रुपया ताका सरकाराक भरचे पडटा. म्हणजे कन्स्ट्रक्शन लायसन्स पासून ऑक्युपन्सी पर्यंत हे सगळे पयशे जे आसा ताच्या कडल्यान वसूल करून घेता आनी मागीरूच जे आसा पळय न्ही तेजें घर रेग्युलरायज करता. आमी फक्त ताका जमीन दिता, ते बी कोमुदादीक पयशे दिवन दिता. सरकाराचो कंपोनंट सरकाराक येतलो, कोमुदादीचो कंपोनंट कोमुदादीक वयतलो आनी ताच्या उपरांत ताका ती जमीन मेळटली. जमिनी कितली मेळटली, नॉट मोर दॅन 300. ताजें घर जर 100 स्क्वेअर मिटरान आसत जाल्यार ताची सरावंडींग 2 मिटर्स बाय सरावंडींग म्हणजे 200च मेळटली परत. आमी सगळीं न्हू म्हटल्यार, कारण हे गोंयांत गेली 40 वर्सां मिनिमम रावता, पूण काल पयर येवनूय रावूंक ना. आनी भितरली 75% घरां जी हांवें म्हटल्या त्या प्रमाणे आमी हेजो टेंटेटिवली रिकॉर्ड घेतला. म्हणून हांवें सांगलें की 75% ही घरां ही तशी गोंयकारांचीच आसात. मुद्दामून सगळ्या जाणांनी चवकशी करून पळोवची, कारण जो पर्यंत घराचेर कोण केस घालिना तो पर्यंत कोण हेका वचना. म्हणूनच आमी हें बील हे इंट्रोड्यूस करून आमी पास करपाचें जें काम केलें तें आमच्या सरकारान हाच्या खातीरच केलें. आमी मांडलेली इतर बिलां आयज मुद्दामून सांगता, पूण हांवें जे थंय मुद्दामून उलयलो, म्हाजें घर ह्या योजनेच्या अंतर्गत आमी बरेचशे रिफॉर्म हाडले. आमी हे रिफॉर्म हाडटा आसतना हांव मुद्दामून सांगता की आमचें घर जें आसा हेका मुळात EHN नंबर दिवपाचें काम हें म्हज्याच सरकारान केलें. आमी ताका रिपेर परमिशन इजी करून 3 दिसाच्या भितर आपलें जुनें घर जें आसा गांवांतलें घर ताका 3 दिसाच्या भितर हावज रिपेर परमिशन दिवपाचें म्युनिसिपालिटी आनी DMAच्या अंतर्गत पयलीं हें मेळनासलें. हें म्हज्याच सरकारान केलां. तेणी एप्लाय केल्या उपरांत ताका दिवपाक जाय. ना जाल्यार घर रिपेर करपाक काडलो काय तेजोच भाव नाल्यार तेजोच शेजारी तेजेर कंप्लेन घालता आनी ती घरां अर्दवट उरलेली आसा. कितलींशींच घरां आसा जे घर ताका परत बांदूंकूय दिना तो. म्हणजे म्हाजेंच घर परत बांदतलो जाल्यार म्हाका बांदपाक दिना. हें खंयचो न्याय. म्हणून तें परमिशन दिवपाचें काम आमच्या सरकारान केलें. स्पिकर सर, हांवें मुद्दामून हें सांगता आसतना तुमकां कळपाक जाय म्हणून सांगता हांव की बायफर्केशन ऑफ द नंबर्स आमी जेन्ना पळयलें की घरांतल्यान झगडी जाता. कित्याक झगडी जाता? आपल्याक लायट वेगळी जाय, म्हाका उदीक वेगळें जाय, हें सगळें वेगळें जाय म्हणून तर एक भाव झगडटा. पण त्याच घराक ड्युएल नंबर दिवपाचो पार्टिशन करून
आमच्याच सरकारान डिसिजन घेतलें की ताका 2 नंबर दिवचे म्हणून, जेणे करून ताका 2 नंबर दिल्या उपरांत दोगांय भावांक वेगवेगळ्या पद्दतीन घराचें बायफर्केशन करपाचें काम 15 दिसाच्या भितर म्युन्सिपालिटी आसतली किंवा पंचायत आसतली हेणें दिवपाचें डिसिजन आमच्याच सरकारान घेतलें. आनी त्याच बरोबर सांगता आसतना तुमकां सांगता की आमी आयज पर्यंत 1972च्या पयलीं तेजें घर एक्चुली प्लॅनाचेर लागलां, उतार्याचेरूय लागलां, हावज ओन बाय XYZ पर्सन म्हणून, बट ताच्या कडेन कागद कितें आहा घराचो? कांयच कागद ना. तें घर रेग्युलरायज म्हणूनय कागद ना. परत जर ताका तें घर बांदतलो त्याच प्लिंथाचेर जाल्यार ताका जवळपास 20 डॉक्युमेंट जाय आसले. 20 TCPन वचोंक जाय ताका, ताच्या उपरांत ताका फॉरेस्टान वचोंक जाय, PWDन वचोंक जाय, हेल्थान वचोंक जाय, सगळ्यांच्यो NOC हाडपाक जाय. आमी ताका तेजें घर कायदेशीर करता आसतना सनद सर्टिफिकेट जी आसा पळय न्ही, फक्त 1000 रुपया भरून तेणी सनद सर्टिफिकेट डेप्युटी कलेक्टरान घेवपाचें काम आमच्याच सरकारान केलां. आनी तें घर ताच्या फुडें वचून रेग्युलर घर तेणी म्हणपाक जाय. तें घर कोणूय फाल्यां कोर्टान सुद्दां गेलो आसत जाल्यार ताका पंचायतीचो डॉक्युमेंट जाय. म्हणून 1972च्या पयलींचें अशें जें घर आहा पळय न्ही, ह्या घराक डायरेक्टली रेग्युलर हावज म्हणजे लिगल हावज म्हणून सर्टिफिकेट पंचायती आनी म्युन्सिपालिटी दितले. आनी ह्या सगळ्या खातीर प्रत्येकाक जो फॉर्म दिवपाक जाय हो फॉर्मूय कशा पद्दतीन दिवपाचो तो आमीच दितले. पंचायतीन सर्टिफिकेट कशी दिवपाक जाय ती आमीच रेडी केल्या, ती तांकां दितले. त्या खातीर खंयसरूच हें सुटसुटीत प्रोसेस हो सगळो मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम फुडल्या 15 दिसाच्या उपरांत सुरवात जातलो. हो सगळो प्रोसेस कंप्लीट करून 15 ऑगस्टाच्या उपरांत सुरवात जातलो. प्रत्येकाक आपलें घर म्हणजे सनद सर्टिफिकेट मेळ्ळी, आपलें घर रेग्युलर म्हणून सर्टिफिकेट मेळ्ळी. हें काम प्रत्येक पंचायतीचें म्हटल्यार 1 लाखापेक्षा चड लोकांक ह्या घराचो ह्या सर्टिफिकेटीचो जो फायदो जातलो. हाचो फायदो फुडें कितें सांगता, परत जेन्ना आमी म्हणटा की तो जेन्ना घर जर आपलें रेग्युलर बांदपाक वयतलो आसत जाल्यार ताका आनीक परत कोणाच कडेन सनद सर्टिफिकेट घेवन वचपाची गरज ना. आमी हाज्याय फुडलो रिफॉर्म हाडपाचें आहा की आपलें घर बांदता आसतना तेणी पंचायती कडेन फक्त कन्स्ट्रक्शन लायसन्स घेवपाचें, आपल्या इंजिनियराची तेणी फक्त सर्टिफिकेट स्ट्रक्चर स्टेबिलिटी दिवपाची, हाज्या व्यतिरिक्त कांयच ना. हें काम आमचें सरकार करपाचें आसा. म्हणजे गांवांतल्या मनशाक आपलें जुनें घर पाडून नवीन घर बांदपाचें जर जालें जाल्यार तें विदीन दॅट लिमीट FAR आनी पंचायतीच्या लिमिटान जाल्यार ताका खंयसरूच TCP कडेन ना, फॉरेस्टा कडेन ना, हेल्था कडेन ना, PWD कडेन वयचो पडचो ना. इतके सिम्प्लिफाय प्रोसेस आमी करपाचें आहा. म्हणून घरांचे प्रश्न हे सगळे सुटावे करपाक घेतल्या. 20 पॉयंट प्रोग्रामाच्या अंतर्गत 1975 ही घरां दिल्लीं. 1975 दिता आसतना बेश्टोच एक कागद दिल्लो, तांकां आनी कांयच दिवं नासलें. ती घरां मोडपाक काडली. तुमी पळयतले की फाटल्या दिसांनी पर्वरींतलें घर मोडलें. तेणी ग्रावंड +2, 3 कितें तरी काडलां आसतलें, बट थंय परमिसेबल आसलेलें घर तरी उरपाक जाय. म्हणून आमच्या सरकारान तेंय डिसिजन घेतलें आनी जितकी 20 पॉयंटाच्या अंतर्गत घरां आसा त्या सगळ्या जाणांक क्लास 1 सर्टिफिकेट दिवपाची ठरयली आनी पंचायत ताका तेजें रेग्युलर घर म्हणून सर्टिफिकेट दितली पूर्णता. आनी तें सर्टिफिकेट जें आहा ती थोड्या दिसाच्या भितर पंचायती म्हणजे 15 ऑगस्टाच्या उपरांत तें डिसिजन ते इशू करतले. जो ओरिजिनली जागो ताका दिल्लो तो आसत ताका दितले, जर वेकंट आसत प्लॉट परत घेतले. आनी ओरिजिनल आसलेल्या हे मनशान जर बीग विकलें, सीग विकलें, आतां ज्याच्या पोजेशनान आसा ताका पेनल्टी घालून ताकाच ते जागो दितले, ताका भायर उडोवचें ना. कारण ताका शेवटी कोणी तरी विकून ताच्या कडेन तो जागो पावला म्हणून ताकाय दिवपाचें काम आमच्या सरकारान केलां. कारण आमचें सरकार पळयता आसतना माणुसकेच्या दृश्टिकोनातून ह्या सगळ्या कडेन पळयता. म्हणून हांवें म्हटलें घर म्हणजे फक्त आमच्या खातीर त्यो मातयेच्यो भिंती न्ही, ते जिवंत मनीस रावतात आनी रावतात ते आमचे गोंयकारूच रावतात आनी मनीसूच रावतात, जेंचें योगदान गोंया खातीर गेली कितलींशींच वर्सां जाल्यां आसा. आनी त्या खातीर तांकां ते रेग्युलर म्हणजे 20 पॉयंट प्रोग्रामान रावपी सुद्दां लोक ह्यो फॅमिली गोंयकार फॅमिली आसात. अश्यो जवळपास 6000 घरां ऑल टुगेदर 20 पॉयंट प्रोग्रामांनी आसात. जे विरोध करताले तेंच्याय मतदारसंघात अशा पद्दतीची घरां आसा. सरकाराचो डिसिजन क्लियर आसा. आमी लँड रेव्हेन्यू कोड 1968 हातून आमी सेक्शन 37 A सेक्शन हाडलो. A सेक्शन कितें सांगता तर A सेक्शन सांगता की हें ऑलरेडी आसा, हें नव्यान न्हू. कितें आसा तर तुमी एनक्रोच केल्ली लँड ही तुमकां मेळटा, पण ही कितली मेळटा, तुमी कितलीय मेळटा, बट ताका 5 टायम पेनल्टी आसा. बट गरीब मनीस 5 टायम पेनल्टी भरूं शकना. जो आलवारा जागेत रावता, जो मोकाशान रावता किंवा रेव्हेन्यू लँडान रावता, मागीर हे सगळे जर रावता आसत जाल्यार तेजी जागा ताका केन्ना तरी आपलो 400 स्क्वेअर मिटराचो प्लॉट केन्ना तरी तेज्या नांवार जावंक जाय काय नाका. तो आतां फाटली 4 जनरेशन रावता. हांव म्हणटा 1961 स्वतंत्र जालें, आज आमकां 63 वर्सां जालीं. तुमी 70 सांगे, केपें, धारबांदोडा, दिवचले हांगा वचून पळयात. ते आलवारांनी रावतात, ते मोकाशांनी रावतात. तांकां टॉयलेट बांदपाक अजून मोकासदाराची NOC घेवपाक वयचें पडटा, जाल्यार आलवारादाराक विचारचो पडटा. म्हणून आमच्या सरकारान
37A इंट्रोड्यूस केलो आणि 37A इंट्रोड्यूस करतना ती 300-400 स्क्वेअर मिटराची जागा डायरेक्टली ताका सनत जी आहा पळय न्ही ती तेज्या नांवार जातली. म्हणजे ती जागा डायरेक्टली तेज्या नांवार जाली. तेणी आमच्या अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शनच्या अंतर्गत एप्लाय करपाचें आनी आपलें घर रेग्युलर करून घेवन वचपाचें. इन फ्युचर ताका घर बांदतना वेगळी सनद सर्टिफिकेट घेवपाची गरज ना. त्याच्या घराचेर कोणूच तिसरो ताका हावज रिपेर इजिली मेळ्ळी, ताका फुडलें नवीन घर बांदपाक मेळ्ळें. इतके इजी प्रोसेस आमच्या सरकारान म्हणजे सेक्शन 37A ऑलरेडी प्रोसेस आसलो म्हणजे तो सगळी लँड 5 टायम पेनल्टी त्याच्या पेक्षा आमी सुटसुटीत करून तूं सर्कल रेट पे कर आनी ताका ती जागा दी. ओके, होय प्रोविजन. आनी हितूर तर तांकां दुखलें खंयचें खबर आहा? तांकां दुखलें हे जे आहा लोक हे ऑलमोस्ट 90% गोंयकार आसा. हे तर हांव सांगताना सांगतो 90 to 95% गोंयकार आसात. चुकून कोणी तरी, कारण रेव्हेन्यू लँड कोणी भायल्या लोकांनी कोमुदादीचेर रावले आसात. सरकाराची जागा कोणी हाडूंक नसली म्हणून आमी 37A हाडलो आनी तितूर करून आमी ताजोय रिकॉर्ड घेतलेलो. आनी आत्तां आमी रेग्युलरायझेशन ऑफ हावजीस ऑन एनक्रोच्ड कोमुनिदाद लँड आमी सगळें तुमकां एक्सप्लेन केली. कोमुनिदाद लँड म्हणजे कितें, कशा पद्दतीन तेंच्यांनी एनक्रोच केल्या तेंय सांगलें. ऑलरेडी आर्टिकल 37B हितूर ड्वेलिंग हावज म्हटलं आमी. आता हे सगळेंच सांगता आसतना ह्या ड्वेलिंग हावजाच्या अंतर्गत आमी 300 स्क्वेअर मिटर जो म्हटला त्या 300 स्क्वेअर मिटराचे पयशे कोमुदादीन कन्सेंट दिवचोच पडटलो. पण कन्सेंट घेवपाक ते चुकले कशें तर. आमी म्हटलं तेंच्यांनी कन्सेंट दिवपाक जाय. जागा तेंच्यांनी दिल्या, जागा आमी दिवंक ना. 30 वर्सां पयलीं तेंच्यांनी दिल्या, पयशे घेतले दिले तेन्ना. आतां वयल्यान एडिशनल पयशे दिता ते लोक. एकदांच्यो कटकट सोंपोवपाक ते एडिशनली पयशे दिवपाक ते लोक तयार आहा. आनी सरकारूय म्हणटा दिया पयशे तांकां. विदावट पयशे दिवपाक न्ही. आमी जे ठरयता ते पयशे तेंच्या अकावंटाचेर जमा जातले. मागीर हांगा खंय कोणाक लुटलो, खंय कोणाच्या पोटान कित्याक दुखपाक जाय. हांच्या मतदारसंघांनी कोमुदादीन रावपी लोक ना. तांकां कळटलें गेल्या उपरांत की आमी ही जी लँड क्लियर करता आसत आनी ही लँड क्लियर करता आसतना आमी फुकट करिना. आमी तेंचे कोमुदादीचे पयशे दिता आनी सरकाराक रेग्युलरायझेशनच्या अंतर्गत जे पयशे भरपाक जाय तेय भरता. सर्वात शेवटी आमी जे बील पास केलें ते गोवा रेग्युलरायझेशन ऑफ अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन अमेंडमेंट बील 2025 जो आमचो मूळ एक्ट 2014चो आशिल्लो, जो लास्ट आमच्या सरकारान हाडलेलो की प्रायवेट जागेन जेंच्यांनी घर बांदलां जाल्यार तेंचें घर रेग्युलरायज जावपाक जाय म्हणून. तें घरां रेग्युलरायज करपा खातीर आमचो ऑलरेडी एक्ट आसा. त्या एक्टाच्या अंतर आतां पर्यंत 1239 लोकांनी एप्लाय केल्ले. भितरली एप्लिकेशन एप्रूव्ड जाली. 2113 एप्लिकेशनां एप्रूव्ड जाली. म्हणजे सरकारान कायदो केल्या उपरांत तांच्यांनी एप्रॉक्सिमेट 2 लाख रुपया सुमार भरून आपल्या प्रायवेट लँडान बांदलेली घरां 2133 लोकांनी रेग्युलर केली. आतां उरली कितली तर 4770 एप्लिकेशनां जी आहा ही रिजेक्ट जाली. कित्याक रिजेक्ट जाली? तांच्या फाटल्या कायद्यान आमच्या 200 स्क्वेअर मिटर करूंक मेळटालें, ताच्या फुडलें करूंक मेळनासलें. ताका कदाचित सेटबॅक सोडूंक नासलो, ताका कदाचित रस्तो नासलो, हें नासलें. भितरली 3334 एप्लिकेशनां पेंडींग आसा. ती बी ह्या वेगवेगळ्या रिजना खातीर आसा. आतां ह्या एक्टान आमी बदल कितें केला? ह्या एक्टान प्रायवेट लँड म्हणजे तेजी स्वताची लँड तेणी जर ते पंचायत एरियेन म्हणजे अकॉर्डिंग टू हीज FAR 600 स्क्वेअर मिटर पर्यंत सुद्दां बांदलां आसत, म्हणजे कोणाचो 1000चो प्लॉट आसत, 600 स्क्वेअर मिटरचें तेजें कन्स्ट्रक्शन तेज्या जागेन तेणी केलां. तें रेग्युलरायज करपा खातीर हाडलां. आनी म्युन्सिपालिटी एरियेत 1000 स्क्वेअर मिटरचें सुद्दां कन्स्ट्रक्शन जर तेज्या एरियेन तेणी बांदलां. हांगासर आमी खंयसरूच म्हणजे मिसइंटरप्रिटेट करपाक नाका. प्रायवेट लँडान तेज्या लँडान तेणी बांदलेली जागा रेग्युलरायज करपा खातीर रेग्युलरायझेशन ऑफ अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन बील हें पास केलां. गव्हर्मेंटाचे लँड आनी कम्युनिदाद लँड तांकांय हांगा येवपाक जाय. बट तेंची एदी व्हडली कन्स्ट्रक्शनाच आसची ना. कारण आमी गव्हर्मेंट लँड सांगता आसतना 400 स्क्वेअर मिटराचोच सांगला आनी कम्युनिदाद लँड सांगता आसतना 300 स्क्वेअर मिटराचोच सांगला. परत हे रॉंग इंटरप्रिटेशन करतले म्हणून हांवें हांगा एक्सप्लेन केलां. कारण तेंची एदी व्हडली आसूच शकना. तेंची मॅक्स टू मॅक्स 300 ते 400 स्क्वेअर मिटराचें कन्स्ट्रक्शन आसूं शकता पंचायत एरिया आनी म्युन्सिपालिटी एरिया, हेज्या वयर आसचें ना. मागीर आतां जर वन टायम सरकारान जर हें डिसिजन घेतलें आनी जर हे रेग्युलरायज करपाचें म्हणजे वीथ फीज वीथ ताका आमी म्हणटा पेनल्टीज लावन, अशें न्ही की तेंची तेन्ना म्हणजे आमी कांयच पयशे घेयनासतना तेंची घरां रेग्युलरायज करिना. तांची सगळी फीज घेवनूच तेंचें घर जें आसा रेग्युलरायज करता. गव्हर्मेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. हें सगळें सांगता आसतना ही सगळी इलिगॅलिटी आनी इरेग्युलरिटी कोणी करून दवरलेली? हें सगळें 2012च्या पयलीं जावंक नासलें, एकले 2012च्या उपरांत जालां. हें सगळें आनी त्या खातीर आमी म्हटलां आमी करता पळय रेग्युलरायज न्ही ते 28 फेब्रुवारी 2014 हेज्या उपरांतचे आमी कांयच करिना. म्हणजे ही सगळी जर ते आतां पापा जर म्हणटा आसत न्ही जाल्यार ती पापा तेंच्यांनी करून दवरलेली.
जर ते म्हणटा आसत म्हणजे लूट जर म्हणटा आसत ती तेंच्यांनी लूट तेंच्यांनी मारलेली, आमी न्हू. कारण 28 फेब्रुवारी 2014 ही जेन्ना डेट लायता पळय न्ही आमी, हे सगळे पयलींचे म्हणजे आतां पासून फाटली 13 वर्सां पयलीं आनी तेज्या फाटलीं 15 वर्सां म्हणजे जवळपास 30 वर्सां फाटीं वता आमी. आनी 30 वर्सां पयलीं म्हणजे कन्सिडर करात तेच्या 10 वर्सां पयलीं कोण तरी हांगा येयल्लो आसूं म्हणजे 40 वर्सां गोंयांत जालीं. गोंयाक स्वतंत्र जावन 63 वर्सां जालीं आनी 40 वर्सां पयलीं मनीस येयल्लो हेणी जर हें घर बांदलां आसत जाल्यार तें करपा खातीर आमी करता. आनी ह्यान फुडेंय सांगता आमचें सरकार द गोवा प्रोहिबिशन कन्स्ट्रक्शन एक्ट, इट इज अ 1995. द गोवा प्रोहिबिशन कन्स्ट्रक्शन एक्ट जो आसा पळय न्ही तो ह्यान फुडें स्ट्रिक्टली आनी टायटन करून ज्यो ऑथॉरिटीज आसा, ऑफिसर्स आसतले, लोकल बॉडीज, पंचायत आसतली, म्युनिसिपालिटीज आसतले, हांच्या कडेन स्ट्रिक्टली कोणीच इरेग्युलरिटीज आनी इल्लिगल हे खंयसरूच ना रेव्हेन्यू लँड किंवा ना कोमुनिदांतल्यान हे कोणी घर बांदचें न्ही. हें करता आसतना आमी आपल्या गांवांतलें घर जर फाल्यां आपल्या मनशाक जर बांदचें जालें जाल्यार तेजोय प्रोसेस हो एकदम स्ट्रीमलायन करता. म्हणून म्हटलां हांवें की त्या मनशाक तें एकदम इजी जावपाक जाय, तोय प्रोसेस आमी करता. पूण ही इरेग्युलरिटीज सोंपोवपा खातीर आमी ह्यो सगळ्यो योजना, म्हाजी घर योजना हेज्या अंतर्गत इतक्यो सगळ्यो योजना ज्यो आसा पळय न्ही 7-8 योजना ज्यो हाडल्यो हे म्हजें स्वताचें घर. हांव रावता त्या घराक ह्या गोंयकाराक शांतपणे न्हीद पडपाक जाय. तेजें घर आयज मोडटलें काय फाल्यां मोडटलें हे तेज्या घराचेर टांगती तलवार आसचें न्ही. ताका निदान आपल्या फुडल्या पिडयेक तरी निदान सुशेग मेळचो, कोणाच्या घरांत दुख्खाचो प्रसंग येवचो न्ही. कोर्टा खातीर किंवा शेजाऱ्यान केल्ल्या झगडे खातीर किंवा कोणी तरी खंयच्या तरी हेणी केस फायल केली म्हणून येवचो न्ही. इतकेंच आमचें इंटेन्शन आसा. तर तें आमचें इंटेन्शन क्लियर आसा. म्हाज्या घर योजनेच्या अंतर्गत हे सगळे रिफॉर्म्स आमी आमच्या बिलांत वेगवेगळे रिफॉर्म्स हाडून आमी मांडल्या आनी समेस्त गोंयकारांक आमी आव्हान करता की तुमची सगळ्यांची रिएक्शन्स हेजेर तुमी दिवची. आमचें इंटेन्शन क्लियर आसा. तुमी ह्या सगळ्या जाणांनी तांकां सपोर्ट करचो, कारण हे सगळे जाण तशें पळोवंक वचत जाल्यार आमच्या गोंयकार भाव आसात, सगळे हे इंडियन आसात. आमी तांकां सपोर्ट करप हें गरजेचें आसा. कोमुनिदाद जे आहा पळय ती इंडिपेंडंट बॉडी आसा सगळ्यो, ते मॉनिटर करपा खातीर तुमी कितें हे तुमचे एडमिनिस्ट्रेटर मॉनिटर आमी हेच्या खातीर स्पेशल ऑफिसर घालतले. एका सिनियर स्केल ऑफिसर आमचो हे सगळें मॉनिटर करपा खातीर आसतलो. त्या खातीर हेजे एप्लिकेशन्स जे आसा हे घेतले, स्पेशल डेजिग्नेट करतले तालुका वायज. त्या खातीर आमी तांकां जे 30 days दिल्या तेंच्यांनी एप्लिकेशन एक आमच्या सिनियर स्केल ऑफिसरा कडेन जर दिलें नोडल ऑफिसर म्हणून, दुसरें एप्लिकेशन तेंच्यांनी आपल्या कोमुदादी कडेन वचून दिवपाक जाय. कोमुदादीचो कन्सल्टेशन आयलें काय तेच्या फुडलो प्रोसेस सुरू जातलो. कोमुदादी फाटल्या दिसांनी म्हटलेलें की जर गव्हर्मेंट बिल बी हाडटा, लॉ बी हाडटा जाल्यार ते कोर्टान वचले म्हणून. तांच्यांनी अवश्य कोर्टान वचूं येता. कोर्टान वचपा खातीर कोण कोणाक हाडूंक शकना. आमी कोर्टान तेंच्या कशें तेंचे विदावट कन्सर्न म्हणटले तेंच्यांनी, आमी तेंचो कन्सर्न घेता. सीएम तुवें म्हणलें आनी रेव्हेन्यू मिनिस्टरान बाबुशांनी म्हणलें जे कोमुदादी तितलीच जबाबदार आसात आनी ते तेन्नाचे सरकारी तितलेच जबाबदार आसात. ही घरां कोमुदादीच्या शिवाय कित्याक कशी येवपाक शकली. हे ज्वलंत रिसेंटली उदाहरण आसा. ह्या जुलयाच्या म्हयन्याक चिकोळणा बोगमाळे हांगा 19 घरां सावथ गोवा एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ कोमुदाद हाणें मोडपाक डेमोलिशनाक काडला आनी तितूंत एक मंत्र्याचो OSDच्यो 19 ज्यो ऑर्डरी डेमोलिशन आसा त्यो कलेक्ट करपाक गेल्लो. तुमच्या सरकाराचो एक मंत्र्याचो हात आसा. हितून एक सांगतना कन्सर्न आसलेली कोमुदाद जी आसा पळय तेंच्यांनी ताका कन्सल्ट दिल्लो आसा. तेंच्या कन्सल्टेशनानूच तेणी बांदला, विदावट डॅट बांदूंक नासतली. म्हणून सांगता इट इज एन लिगल केस जर आसत जाल्यार दे वील फायट. 2014च्या 15 वर्सां पयलीं रावल्लो आसपाक जाय गोंयांत तो मनीस. ऑफकोर्स 2014 पयलींची 15 वर्साची सर्टिफिकेट तेच्या कडेन आसपाक जाय. आमी आतांची 15 वर्साची म्हणना. तुवें बरो प्रश्न विचारलो, कारण तो एप्लाय 2014 करतलो, म्हणजे 2014च्या डेटीन करतलो. तेज्या पयलींची 15 वर्सां म्हणजे आतां ताका जवळपास 30 वर्साची सर्टिफिकेट जाता एप्रॉक्सिमेटली. जे ते सांगतात पळय 30 वर्साची सर्टिफिकेट जाय म्हणून ती 30 जाता. हे पोगो करतात पळय तितून कित्याक फिक्स जालें ना हे पळय आमकां हांवें निव्वळ सांगलें की आमी हेका एक्च्युअली जी 15 वर्साची सर्टिफिकेट सगळ्या कामां खातीर आमी मागता. रेजिडंट सर्टिफिकेट म्हटली काय एड्युकेशना खातीर आसतलें, जॉबा खातीर आसतलें 15 वर्साची मागता. बट आयच्या डेटीन आमी जवळपास 13 वर्सां फाटल्यान येता. आमी जेन्ना 2014चें एप्लिकेशन कर म्हणटा तेन्ना आमच्याच आमी 15 मागता. म्हणजे अकॉर्डिंग टू दॅट तशें पळोवंक वचत जाल्यार आयच्या डेटीन आमी 30 वर्साचीच सर्टिफिकेट मागता. NOC दिनात एप्लाय करून तेकाय प्रोसेस आसा. आमी सांगला की तेकाय प्रोसेस आसा. दे कॅन चॅलेंज विथ द एडमिनिस्ट्रेटर.
आता बऱ्योचश्यो कम्युनिटी जे कन्सेंट दिवपाकूय तयार जाल्ले आसा. आता कन्सेंट ही घरां बांदली कोणाच्या हितून, कोणाच्या आशिर्वादात बांदली? एका सरकारान आशिर्वाद दिल्लो, हांव आसलो काय बाबूश आसलो, कोण आसले? कम्युनिटीच असले न्ही, तेंची जागा तेंच्यांनीच राखूंक जाय आसली. कोमुनिदाची फीज जी आसा ती तुमी डिसायड करतले का कोमुनिदाद डिसायड करतले? कम्युनिटीची फीज जी आसा पळय न्ही, ही आमी इन कन्सल्टेशन उलोवन तेची सेपरेट ऑर्डर काडपाचें आसा. ते काय म्हणजे तेजेर आत्तां म्हाका कांय सांगपाचें ना, बट तेंचो व्यवस्थीत रेव्हेन्यू जो तांकां मेळपाक जाय पळय तो रेव्हेन्यू तांकां मेळटलो. दोतोर हे प्रोत्साहन दिवपाक शकता आणि इलिगलिटी, कारण आता जर बांदीत हे आणि 30 प्रोत्साहन वर्सांनी आणि 30 म्हणून हांवें वर्सांनी म्हटलां द गोवा प्रोहिबिशन ऑफ कन्स्ट्रक्शन एक्ट 1995 हो स्ट्रेंथन करपाची गरज आसा. हाज्यो पावर्स पंचायती कडेन आसा, हेज्यो पावर्स पुलिशे कडेन आसा, हेज्यो पावर डेप्युटी कलेक्टरा कडेन. हो एक्ट जो आहा पळय हेजे सर्क्युलर काडून परत एकदां आमी सगळ्या जाणांक हे एक्सप्लेन करतले आनी हेन्स फोर्थ अशा पद्दतीचे इलिगल कन्स्ट्रक्शन येवचें न्ही म्हणून हो सरकाराचो प्रयत्न. 2014 नंतर जे येयल्या बद्दल 2014 उपरांत येयले त्यांचे कितें जातलें? पळय 2014च्या उपरांत येयल्या तेजेर हांव कांयच सांगूं शकना. 2014 पर्यंत जी घरां आसा तांकां रेग्युलरायज करपाचें सरकारान डिसिजन घेतलां. दोतोर माझ्या घरच्या अंडर तुम्ही म्हटले की 400 स्क्वेअर मीटर म्हाका लिगलायज करतले तुम्ही, पूण कोणाचे समजा 900 स्क्वेअर मीटर आसा, बाकीची जमीन गव्हर्मेंटा कडेन येतली काय कितें जातलें? गव्हर्मेंटा कडेन परत येतली. आमच्या सेक्शनाच्या अंडर तो एप्लाय करूंक येयलो. उरलेली जमीन तेणी सरकाराक परत करपाक जाय. सीएम एक्टान जर कम्युनिटी 10 कडेन एनक्रोचमेंट करून घरां एकूच कडेन मेळटले. हांव तुका परत एक सांगता, आतां कोणी 10 कडेन केला आसत जाल्यार जेचें घर एका जाग्यार आसा तें एकीच कडेन मेळटलें, ताका 10 कडेन मेळचें ना. सपोज तेजें घर गांवांक आसा आनी कम्युनिटी एनक्रोच आमी लँडलेस मनीस जसो म्हटला तेजें घर तें ओरिजिनल एन्सेस्टर आसतलें कदाचित, तो कदाचित ताजो भाव रावता आसतलो. आमी ताजें म्हटलं तेजें ओरिजिनल तेज्या नांवार डायरेक्टली घर ना, लँड ना, तेणी खंय बांदला तेका आमी म्हटलां. सांकवाळच्या कम्युनिटींत चडशे मायग्रंटांनी एनक्रोच करून हांवें परत एकदां सांगता, आमी हे कितलें आसतना क्लियर केलां. हांवें म्हाका दिसता आमच्या सगळ्या पत्रकार भावांक एक्सप्लेन केलें. जेन्ना 2014 पयलींची 15 वर्साची रेजिडन्स सर्टिफिकेट हाडपाक जाय तेन्ना तुमकां मेसेज वचपाक जाय 30 वर्सां गोंयांत रावपी मनीस, तेज्या शिवाय हें जावचें ना. हें आमचें इंटेन्शन क्लियर आहा. थँक्यू. हायकोर्ट ऑर्डर आणि एक बिल पास जाल्लें न्ही, तेतून ते चायल्ड आमी म्हटलां की आमी जेन्ना लेजिस्लेचर करप हें आमचें काम, आनी लेजिस्लेचर करून प्रोटेक्शन दिवप हें लेजिस्लेचराचें काम आसा. तें काम आमी केलां. सो दॅट अकॉर्डिंग टू दॅट आमी प्रोटेक्शन दिवपाचें काम आमच्या लोकां खातीर करता. हायकोर्ट ऑर्डर दॅट हायकोर्ट ऑर्डर हांवें सांगलें तुका. ह्या बिलाचे एगेन्स्ट कोणी कोर्टाक वचत जाल्यार कोर्टान वचपाक सगळें फ्री आहा. कोण कोणाक आडूं शकना. जाय तशें कोणी कोर्टान वयता, आमी कितें ना म्हणटा. दोतोर चायल्ड लेबराचेर सुद्दां दोतोर एकूच चायल्ड लेबराचेर ताका हिंदीन उलयता. हांव फक्त हिंदीन उलयता. हिंदी जायत राव. एकदम शॉर्ट उलयता. खूप अर्धवर जालें.